हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर. सिद्धण्णा मेट्टी, तुका ही स्क्रिप्ट कुणी बरोवन दिलें जे तूं आयज भाशण दिता न्हू, हें तुका कुणी सांगलां अशें उलय म्हणून? कित्याक तूं ज्या पद्दतीन आतां उलयता आनी जी स्टेटमेंटां आतां करता तेतून अशें दिसता कितें सांग, तुका मरे हें पिक्चर मरे कोणी तरी दिलां आनी तें पिक्चर तूं रिलीज केलां. कितें रे? आनी तूं आतां डिवायड एंड रूल पॉलिसी करपाक सोदता. तूं हेच्या पयलीं इलेक्शनाक रावंक नासलेलो, तुजो भाव इलेक्शनाक रावंक नासलेलो, तेन्ना बोवाळ केल्लो तूं? तेन्ना बोवाळ करूंक ना तूं. तेन्ना तुमी इलेक्शनाक रावले, जिखले, पंच जाले, सरपंच जाले, सगळें जालें. आतां बोवाळ करून तूं कितें सिद्ध करपाक सोदता? जें जें तूं सूख भोगूंक जाय आसलेलें न्हू, पॉलिटिकल सूख, तें तूं सूख भोगलात. कितें रे? जाल्यार आतां बोवाळ करून तूं कितें सिद्ध करपाक सोदता? तुका BJPन दिल्या ही स्क्रिप्ट? तुका BJPन दिल्या ही स्क्रिप्ट? म्हाका जाल्यार दिसता तुका ही स्क्रिप्ट BJPन दिल्या. कित्याक जाणा मरे, BJPच म्हणटाले फाटीं राजस्थानी लोकांक सपोर्ट करा, ओरिसाच्या लोकांक सपोर्ट करा, बाकीचे जे मायग्रंट भायले जे बिझनसमॅन येयले तांकां सपोर्ट करा, ही तेंची स्टेटमेंटां. आतां तुमच्या कर्नाटकाचें कितें जालां? तुमच्या कर्नाटकान मरे काँग्रेस गव्हर्मेंट आसा आनी BJPक खबर आसा की थोडे जे तुमचे कर्नाटकाचे लोक आसात न्हू, ते काँग्रेस सपोर्टर म्हणून. आतां तांकां ते सगळे मरे क्लीन करून मरे तुमचेर टार्गेट करून तें म्हटल्यार तुमकां दाखोवपाक की बाबा तुमचो कैवारी कोण ना म्हणून, तुमकां सांबाळपी जर आसा न्हू जाल्यार BJPच आसा म्हणून. आनी म्हणून तुका तेंच्यांनी फुडें काडला अशें म्हाका दिसता. म्हाजें तुजें वायटपण कांय ना रे, पूण कशें आहा गोंयान मरे हें बुरशें राजकारण मरे जावपाक आमी मरे दिवचें ना. कळ्ळें तुका? तूं आयज ज्या पद्दतीन मरे लोकांक डिवायड करूंक उठला न्हू, कितें म्हाजें हिसपान जाल्यार तें चुकीचें. ओके, तुका जर कोण टार्गेट करता न्हू जाल्यार तुजें कर्तव्य तें, तूं त्या टार्गेटाचें उत्तर दिवपाकूच जाय. पूण तूं ज्या पद्दतीन हें पॉलिटिकली मोटिवेट करता न्हू, कितें रे, त्या पद्दतीन मरे म्हाका दिसता कितें सांग, कितें चाल चालू आहा कशी. कितें आतां ZP इलेक्शनां लागीं पावल्या, ह्या ZP इलेक्शनाच्या टायमाचेर मरे सगळें षडयंत्र चालू आसा आनी तुका तेंच्यांनी ही स्क्रिप्ट दिलेली आसा आनी ती स्क्रिप्ट मरे तूं सारकी एक्टींग करता आनी ती स्क्रिप्ट मरे लोकां मुखार हाडटा सारकी. म्हाका एक सांग, तूं आतां 1 म्हयनो जालो, हालींच तूं आतां भायर सरला, आयका म्हाजें आयका, लॉजीक आयका. आतां तूं हालींच भायर सरला, हेच्या पयलीं तूं खंय आसलेलो? आतां हेच्या पयलीं तूं नासलेलो तर गोंयान नासलेलो, तूं कर्नाटकान आसलेलो. कितें रे, हेच्या पयलीं तूं आसलेलो न्हू, हेच्या पयलीं तूं कित्याक बोवाळ मारूंक ना? कितें रे, हें तूं चालू केलां. हें सगळें जें चालू केलां न्हू, तें तूं चालू केलां. हें सगळें मरे मिली जुली सगळी भगत ही सारकी आनी लोकांक तुमी पिश्यान काडटात आनीक कांय ना. जालें मरे पयलीं पंच जाले, सरपंच जाले, आतां सुद्दां सरपंच आसा मरे. कळ्ळें तुका? बोवाळ ते पयलीं खंय बोवाळ केल्लो तर तूं? पयलीं बोवाळ करूंक ना तूं, आतां बोवाळ करता तूं. कळ्ळें तुका? सो म्हाका पळय सिद्धण्णा मेट्टी बाब, लोक पिशेना, लोक सगळे जाणा कितें रे गोंयान कसलें राजकारण चल्लां तें, आनी BJPचें राजकारण तुका खबर आहा खंयच्या लेवलाचेर चालू आसता तें. सो आयज हें जें तुका दिलां न्हू खतखतें, हें खतखतें तुका दिलां न्हू, हें BJPन तुका दिलां. हें खतखतें हें कर म्हणून, शिजय म्हणून हेचेर चुलीचेर शिजय म्हणून सांगलां तें. चुलीचेर शिजत जाल्यार खतखतें बरें जाता खंय. कळ्ळें तुका? सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार लोकांक पिश्यान काडपाचें बंद कर आनी तूं जें आयज करता न्हू तेचो परिणाम मरे वॉयलन्सान जावपाक जायना, झगड्यांनी जावपाक जायना. मायग्रंट आनी गोंयकार हेंच्या मदीं झगडी जावन मरे गोंयान मरे वाट लागपाक जायना. हेचें मातशें प्रिकॉशन घे, कित्याक ती स्क्रिप्ट तुका दिल्या न्हू, ती बरी न्हू स्क्रिप्ट, ती सारकी वायट स्क्रिप्ट सारकी. आं कितें रे, आनी इन्स्टिगेटीव मातशी भाशणां करूं नाका. कित्याक तुमी इन्स्टिगेटीव भाशणां केली जाल्यार गोंयकारूय इन्स्टिगेटीव भाशणां करतले मागीर आनी तेतून मागीर झगडी जातली. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार जी शांती गोंयान आसा ती शांती मेंटेन जावपाक जाय. कळ्ळें तुका? एकामेकाक टार्गेट करपाचें बंद कर, राजकारण बुरशें करूं नाका. कळ्ळें तुका? ज्या स्टेटीन तुमकां मान दिला, सन्मान दिला, रेस्पेद दिला, नांव दिलां, पोट दिलां, त्या स्टेटीक मातसो मान दिवपाक शिका. बुरशें राजकारण करून आमच्या स्टेटीची वाट लावं नाका, हीच म्हाजी तुजे कडेन नम्र विनंती.